नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आपले जिवीत राष्ट्राक आनी समाजाक समर्पित करप हो जिणेचो सगळ्यांत बेस बरो मार्ग आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या 52व्या स्काउट आनी गायड पुरस्कार भेटवण सुवाळ्या वेळार सांगलें. ह्या वेळार तांणी भारत स्काउट गायडच्या 16 स्काउट गायड रोवर आनी रेंजरांक तांची शिस्त समाजसेवा फुडारपण आनी मोलादीक योगदाना खातीर पुरस्कार आनी प्रमाणपत्रां भेटयलीं. भारत स्काउट गायड सारकिल्ल्यो संस्था तरणाट्यां मदीं नैतीक मुल्यां वांगडाच निस्वार्थ सेवा आनी देशभक्तीचे आदर्श रुजयतात अशें तांणी मुखार सांगलें. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांचो राजिनामो राष्ट्रपतींनी मान्य केला अशी माहिती राज्यसभेचे उपाध्यक्ष हरिवंश हांणी सभाघरांत दिली. उपराष्ट्रपती पदा सयत तांकां देशाची सेवा करपाच्यो जायत्यो संदी मेळ्ळ्यात आनी तांच्या बऱ्या भलायके खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं परबीं दिल्यात. भलायकी कारणाक लागून उपराष्ट्रपतींनी काल आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्लो. आपल्या कार्यकाळात तांकां मेळिल्ल्या सहकार्या खातीर तांणी राष्ट्रपतींचे, प्रधानमंत्र्यांचे आनी सगळ्या केंद्रीय मंत्र्यांचे उपकार मानल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या युनायटेड किंगडम्स म्हळ्यार युकेच्या अधिकृत भेटेर वतले. हे भेटे विशीं प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना विदेश सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी सांगलें. Visit, though a short one, will give both leaders the opportunity to review the entire gamut of the bilateral relationship and discuss ways to strengthen it further, and also discuss issues that are of regional and global relevance. The India-UK partnership was upgraded to a comprehensive strategic partnership in 2021, and since then has seen regular high-level political exchanges, and both sides remain committed to taking this partnership to even higher levels. सर्वोच्च न्यायालयान आयज संविधानान थारायली वेळ मर्यादा नासली तरी विधेयकांचेर कारवाय करपा खातीर राज्यपाल आनी राष्ट्रपती हांकां वेळ मर्यादा घालपाच्या प्रश्नाचेर केंद्र आनी सगळ्या राज्य सरकारांक नोटीस जारी केल्यात. तामिळनाडू विधेयक प्रकरणात सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निकारा उपरांत अंदू मे म्हयन्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संविधानाच्या कलम 221 खाला राज्यपाल आनी राष्ट्रपती हांचे मुखार विधेयक सादर करतना सर्वोच्च न्यायालयाक आपली मतां नोंद करपाक सांगिल्लें. संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसा विरोधी पक्ष वांगड्यांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून संसदेच्या दोन्ही सभाघरांचें कामकाज पयलीं दनपारां 2 मेरेन आनी उपरांत दिसभरा खातीर स्थगीत केलें. सभापती ओम बिर्ला हांणी लोकसभेत प्रश्नवराक सुरू केल्ल्या उपरांत विरोधी वांगड्यांनी ऑपरेशन सिंदुराचेर चर्चा आनी बिहारांतल्या मतदार यादींचो पुराय नियाळ घेवपाची मागणी करून घोशणा दिवपाक सुरवात केली. केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सहकार्याचें आवाहन केलें, पूण बोवाळ चालूच उरिल्ल्यान कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत केलें. राज्यसभेतूय विरोधकांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून पयलीं दनपारां 2 मेरेन आनी उपरांत दिसभरा खातीर कारवाय स्थगीत करची पडली. आयज इंडिया आघाडीच्या फुडाऱ्यांची बसका संसदेत जाली. हे बसकेत काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, लोकसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी आनी आघाडीचे हेर जायते फुडारी हाजीर आशिल्ले. संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनात एक समान रणनिती तयार करपा विशीं फुडाऱ्यांनी भासाभास केली. भारतीय सैन्या खातीर एक मैलाचो फातर थारपी ॲपाची हेलिकॉप्टरांची पयली तुकडी आयज अमेरिकेंतल्यान भारतात पावली. हे आर्विल्ल्या हेलिकॉप्टरांच्या प्रगत तांकीक लागून तांकां हवेंतले रणगाडे अशें म्हणटात. ह्या हेलिकॉप्टरांत प्रगत शस्त्रां, संवेदक आनी सगळ्या हवामानात कार्यक्षमताय आशिल्ल्यान भारतीय सैन्याची हवाई झुजाची शक्त खूब वाडतली. महाराष्ट्र सरकारान 2006 वर्सा जाल्ल्या रेल्वे स्फोट प्रकरणांतल्या सगळ्या 12 आरोपींक निरपराधी थारावपाच्या मुंबय उच्च न्यायालयान घेतिल्ल्या निर्णया आड आयज सर्वोच्च न्यायालयात अर्ज दाखल केलो. प्रसार भारती फुडाऱ्याच्या गरजां खातीर खबरां कक्षात AI चलीत उपाय प्रायोगीक तत्वार करपा विशीं काम करता अशें प्रसार भारतीचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी गौरव द्विवेदी हांणी सांगलें. तांणी कंबोडियाच्या सिमरीप शारांत जाल्ल्या 20व्या आशिया मिडिया शिखर सभेत वेव्ज OTT प्लॅटफॉर्माचेर सादरीकरण केलें. वेव्ज प्लॅटफॉर्म फकत वापरप्यांकच न्हय तर संस्थांक, समुदायांक आनी धोरणकर्त्यांकूय सामुग्री सोदपाक मदत करता. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेश, कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, तेलंगणा आनी उत्तराखंडातल्या कांय सुवातींनी उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच फुडल्या 2 ते 3 दिसांत ईशान्य राज्यांनी कोंकण, गोंय, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आनी बिहारात गडगड आनी वीज पडपाची शक्यताय खात्यान उक्तायला. भारत आणि इंग्लंड बायलांच्या पंगडामदी निमाणो वन डे खेळ आयज इंग्लंडातल्या चॅस्टरले स्ट्रीट मैदानार जातलो.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.